घेऊन कुर्सचे गुरुवे नेवारम आमचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनशापण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पवसे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय. आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. Matthew chapter 21 verse 22. मातेव प्रमाणे शुभ वर्तन 21 बोली 22 म्हणटागी जे भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. जे भावार्थान तुम्ही मागतात ते सगळे तुमकां मेळटले. आज बुधवाराच्या दिसा आमी भावार्थान मागया जावं फुरो जायते मागणे आमी करता जाल्यार देव दिता की नागी म्हणलो एक दुबाव. इवन म्हाका फावो जाता की नागी म्हणले अनेक दुबाव म्हज्या मोगाचेर. आज आमी मागता जाल्यार आमच्या मागण्याचेर आमकां भावार्थ आसूंक जाय. आज त्या खातीर देवाची उतर म्हणटा साम 78 वर्स 22. कित्याक देवाचेर तांणी भावार्थ दवरूंक ना. ताच्या सडवणेचेर तांणी विस्वास दवरूंक ना. वर्स 23. तरी ताणें वयर कुपाक आज्ञा दिली. आकाशाची दारां ताणें उगडली. 24. तांच्या खाणा खातीर मान्नाचो पावस ताणें वतलो. सर्गीचो उंडो ताणें तांकां दिलो. वर्स 25. बळिश्टाचो उंडो मनशांनी केलो. दादूशी जायसर ताणें तांकां खाण दिलें. इस्रायल परजा विशयान देवाच्या किर्तनांत म्हणटा की आमकां अपुर्बायन कित्याक तेणी देवाचेर तांणी भावार दवरूंक ना जाल्यारय देवान तांकां सांडूंक ना आनी सोडूंक ना. हर एक दिसा मान्ना दिवन तांकां राखलें आनी पोसलें सांबाळून व्हेलें. म्हज्या मोगाचेनो तसो देव आमच्या सांगात आसा. हर एक दिसा आमकां राखून आसा सांबाळून आसा. आज ताचें उतर आमकां म्हणटा की जे भावार्थान तुमी मागशात ते तुमकां मेळटलें. आज मागया आमी ह्या मागण्या विधीन ह्या सकाळच्या वेळार देवाक आमी अर्घ दिता आसतना सोम्या भावार्थाचे वर्ते दिरवे आज म्हाका फावो कर. आज तुका अर्घ दिता, तुका वाकणटा, तुका दिनवासता. हो सकाळचो वेळ घडी तुवें म्हाका फावो केल्ल्या खातीर हे सकाळचेर तुज्या सांगात बसूं तुज्या मोगा लागीं एक जावं तुजे कृपे थंय सांगतपण दवरचे खातीर आज तुवें केल्ल्या सर गरजे खातीर मांडवळे खातीर हांव तुका अर्घ दिता. एक घडी पर आमचे तोळे धांपया.
ह्या गायनाद्वारे सुम्याक आमी स्तुती करया, ताका आमी अर्घ दिवया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास या आनी म्हणून ह्या सर्वेस देवाक आज दिनवासून गावया, दिसांचो भोवरतो उल्हासान गावया म्हणून मागया. सर्वेस्पर देवाक आज दिनवासून गावया, दिसांचो भोवरतो उल्हासान गावया. सर्वेस्पर देवाक आज दिनवासून गावया, दिसांचो भोवरतो उल्हासान गावया. महत् कार्य केल्या सर्वेस्परा विचित्र केल्या ताच्या उजव्या हातान मोरसोना वाजतलो जियेतलो. अद्भुत ताची सगळी वर्णी महत् कार्य केल्यात सर्वेस्परा विचित्र केल्या ताच्या उजव्या हातान मोरसोना वाजतलो जियेतलो. अद्भुत ताची सगळी वर्णी सर्वेस्पर देवाक अर्घ दिवया, ताका आमी स्तुती करया, ताका आमी वाकणया, ताका आमी दिनवास या. सर्वेस्पर देवाक अर्घ दिवया, वाकणया, दिनवास आनी म्हणया वडा. दिनवासून गावया, दिसांचो भोवरतो उल्हासान म्हळ्यार दिसांचो भोवरतो. आयचे देवाक आज आमी अर्घ दिता आसतना हांगाचे 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. हांव मंगळूरतावन उलयतां. म्हज्या निसाचो न्हवरो फ्रॉडान संपटारलो. 6 वर्सां तो ह्या बांदपासान संपडून रिणाच्या फोंडांत पडलो. इतलो तातूंत फसलो की भायर येवची वाटच ताका कळीत नासली. कितलें ताका समजयल्यारय ताका समजनासलें. आनी ह्या वेळार म्हज्या निसान ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन घालें. ब्रदर प्रकाशान ताका वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी तें रिपीट करनच आसलें. आमी सगळीं ताच्या खातीर मागतले. आनी आतां ताका ह्या बांदपासांतावन सुटका मेळ्ळ्या. देवान म्हज्या निसाच्या कुटुंबाचेर केल्ल्या येद्या व्हडा जपा पासून आमी देवाक अर्घां दिता. ब्रदर प्रकाश, तुमी करच्या ह्या देवाच्या वर्त्या कामान तुमचेर, तुमच्या कुटुंबाचेर, वावुरच्या सर पाद्रपांचेर आनी तुमच्या सगळ्या टिमाच्या सांद्यांचेर देव विंचणार आशिर्वादां बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण आमी मागता. प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस, adore you Jesus, love you Jesus, hallelujah, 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 amen. आमच्या वाड्यांतलें भुरगें अभिगेल कठीण पडकणेन वळवळतलें. हांवें डिवायन मर्सी टिमा कडेन मागोवंक सांगलें आनी तांणी वर्ड ऑफ गॉड दिलो. आतां तें भुरगें सर्जरी जावन रिकवर जातेत आसा, बऱ्या भलायकेन आसा. हे देवड्या उपकारा खातीर हांव धन्य देवाक अर्घां दिता आसतना ब्रदर प्रकाश आनी ताजें टीम आमकां दिल्ल्या खातीर आमी देवाक अर्घां दिता. आनी डिवायन मर्सी टीम सगळ्या संवसारार अशा लोकांक एका देवाची वळख करून दिवंक सकून दी म्हण तांच्या खातीर आमी मागता. प्रेज यू जीसस, थँक यू जीसस. जणेकली 5 बासोनी आमी जणेकली सांगाताळ उच्चारयाने म्हणया. Psalm chapter 55 verse 22. तुझे ओझे सर्वेस्पराचेर सोड आनी तो तुका सांबाळटलो. प्रामाणीक मनशाक तो बेगीन दंडोळूंक दिवचो ना. Psalm chapter 145 verse 14. पडतल्यांक सर्वेस्पर आदार दिता, बागोवन गेल्ल्यांक तो नीट उबी करता. 1 Peter chapter 5 verse 7. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तो तुमची जतन करता. Psalm chapter 33 verse 4. काळक्या फालक्यांत हांव चलत तरी कसलेंच वायट हांव भियेना, कित्याक तूं म्हजें सवय आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात. Psalm chapter 119 verse 117. म्हाका आदार दी आनी म्हाका तारण मेळटलें. तुज्या कायद्याचेर हांव सदांच नदर लावन आसतलो.
परत हांगाची 2 टेस्टिमनी आयकुया त्या सुमयाक आज आमी अर्घा दिवया. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया. म्हजें नांव डॉली. पयल्यान पयले जेजून केल्या सेरूपकाराक हांव काळजांतल्यान अर्घां दिता. म्हज्या 1.5 वर्साच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेता. ताका आमी पार्काक खेळूंक व्हरून गेल्ल्या. ते ताचे ब्रेसलेट भायर पडले. आमी पार्कांतल्यान भायर येताना पळयल्या त्या दाळा ताच्या हातांत ब्रेसलेट नासलें. आमी मस्त भियेल्या. वॉचमॅनाक रिक्वेस्ट केल्या आनी आमी सोदूंक गेल्या. कितले सोदल्यारी आमकां ब्रेसलेट मेळूं ना. आमी घरा येवन डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडल्या आनी तांणी आमकां साम चॅप्टर 46 वर्स 1 आनी साम चॅप्टर 40 वर्स 13 वर्ड्स दिले. आमी रिपीट करीत आसल्या आनी दुसरे दिसा सकाळीं परतून हांव, म्हजी बहीण आनी म्हजो भाव सोदूंक लागल्या. इल्ले वेळा उपरांत आमच्या भुरग्याचे ब्रेसलेट मेळ्ळे. मस्त खुशी जाली, समाधान जालें. थँक्यू जीजस, अर्गान जेजू, होगळाप जेजू, महिमा जेजू. आनी इल्ल्या दिसा उपरांत म्हजो भुरगो परत्यान सीक पडलो. ताका शेळ जाल्ली आनी दीस रात निदानातलो. ताचें नाक बंद जातलें. वकात हाडूनय सामा जावना. तेन्ना आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक पिटिशन धाडलें आनी म्हाका साम चॅप्टर 121 रिपीट करूंक दिलें आनी आमी रिपीट करून आसल्या. आनी परतून आमी ताका वकात हाडल्या आनी वर्ड ऑफ गॉड ही रिपीट करीत आसल्या. 2 दिसांनी म्हजो भुरगो बरो जालो. जेजूक जावं अर्गांनी होगलाप. आनी ह्या डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमचे खातीर मागल्ल्या काळजांतल्यान आमी देव बरें करूंक म्हणटा. आनी जेजू तुमकां सगळ्यांक बरी भलायकेन आनी पवित्रत्मेचे देण्यांनी बरोवन दी म्हूण मागता. थँक्यू. हांव म्हज्या 8 वर्सांच्या भुरग्यांची साक्ष दिवंक आशेता. म्हज्या भुरग्याक एक कॉम्पिटिशन आशिल्लें आनी त्या कॉम्पिटिशनाक ताणें सगळी तयारी केल्ली. थंयसर पावता आसतना ताका तयार केल्लें तें सगळें विसरलें आनी तें रडोंक लागलें. जाल्यार हांवें जेजूचेर थिरभर वसो दवरलो आनी ताका कॉम्पिटिशनाक धाडलें. आनी तें थंयसर वचून कितें तयार केल्लें तें सांगनासतना दुसऱ्यांच ताणें बऱ्या तरान सांगलें आनी तें रडोंक लागलें. ते दाडा आमी साम 50-15 आकांताच्या दिसा म्हाका उलो मार, हांव तुका आनी मारतलें आनी तूं म्हाका मान दितलें म्हणलें उतर रिपीट करनाच आशिल्लें हांव. आनी त्या स्पर्धांत तें सिलेक्ट जालें. इतकें व्हड जाप केल्ल्या म्हज्या देण्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दिता. एक दीस म्हाका मस्त बेजार जालें. मागणें करूंक जायनासलें. देखून हांवें कितें करचें म्हूण म्हाका कळनासलें. 3 वरांच्या मागणें म्हाका आयकूंक वचूं जालें ना. हांव म्हज्या इतल्या बसून आसतना वांजेल वाशा म्हूण जावतलें आनी वचून हांवें बायबल उक्तो केलो आनी वाचलें. 2 उतरां वाचतना म्हाका सगळें म्हज्या कुडीक कितें जीव भरले बरें जालो. इतलें सत्यवंत उतरांनी म्हाका बरयल्या. जेजूक हांव अर्गां दिता आनी आमचे ते आसचे ती बेजाराय सगळ्यांक हांव उडयल्ल्या खातीर जेजूक अर्गां दिता. हें डिवायन मर्सी ग्रुपाक आमकां देवाचे उतार दितल्या एकल्यांक जेजू धराळ आशिर्वादांनी भरून दी म्हूण सदांच मागता. थँक्यू जीसस. प्रेज जीसस. Matthew chapter 21 verse 21 to 22 इकडे आमी आपोरबायन देवाचे उतार आयकुया आनी समजून घेवया. सकाळीच्या वेळार जेजून तांकां जाप दिली सतत हांव तुमकां सांगता तुमकां भावार्थ आसा जाल्यार आनी बिलकुल तुमी दुबावनात जाल्यार बिलकुल फर्स्ट म्हणजे आमकां भावार्थ आसूंक जाय. सेकंड आमचो दुबाव आमचे भितर आसूंक नजो. जायते फावटी आमी वेता ब्लड टेस्टां जावं फुरो वखद घेता जावं फुरो डॉक्टराच्यो फुल्ल पातयेणी दवरता आमी. जाल्यार तितलीच पातयेणी आमच्या देवाचेर आमी दवरना. देवाचेर दवरना, दुबावता. भावार्थ दवरले मागता तातूंत दुबाव. म्हज्या मोगाचेर आज कशें तुज्या डॉक्टराचेर जावं फुरो खंयच्या वस्तूचेर जावं फुरो खंयच्या व्यक्तीचेर जावं फुरो आमकां कोणें भायर व्हरता म्हणलां त्या व्यक्तीचेर 101% पातयेणी दवरता. तितलीच पातयेणी म्हज्या देवाच्या सांगात हांव दवरता की आज जावं फुरो तेन्ना खंय जावना जाल्यार
आमचे काळे स्कुटके जाता तेन्ना म्हणटा देवान कित्याक म्हाका फावो करूंक ना. आज सेम त्या व्यक्तीचे दवरली पातयणी तुझ्या देवा लागीं दवर लायगी. म्हज्या मोगाचे न्हू फाटल्या 6 म्हयन्या पयले एका व्यक्तीन म्हाका एका कन्वेन्शनान मेळ्ळ्या वेळार म्हणा लागलो की ब्रदर हांव फाटल्या दिसांनी जायते मागण्यांत आसलो. अरे एकट्यो मिसावेचे हांवें रिती जायते केलात हांवें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका एका व्यक्तीन भायल्या गांव व्हरता म्हणलें एका कंट्रेक अपुरबायचो गांव तो. त्या सुवातेर त्या व्यक्तीचे जायते चलता आनी व्हरता म्हूण ताणें इतलो पातयणी म्हाका दिल्ली की आनी तेजे सगळे आंगाचे कामां हांव करतालो. हांवें एक कडेन म्हज्या कुडीक रेस्ट दिनासतना कंटिन्यू वरान वर राती 11 वरां म्हणचे ताजें कितें काम आसा सगळें हांवें केलां. मात्र न्हय की अरे एक कडेन फोन करून हांव अपडेट करतालो की हे तुजें काम अशें केलां अशें सगळें केलां. सगळें जावंक न्ही ब्रदर एक ल्हानशे कारणा खातीर कितेंय मनोभेस जालो तो म्हणा लागलो की हांव तुका व्हरिना. ब्रदर देवान कित्याक अशें केलें. हांवें विचारलें बाबा करेक्ट तुवें सांगलें राती 11-12 वरां पर्यंत तुजें हर एक तुवें ताचें काम केलें सगळें केलें. तुवें टायम त्या व्यक्तीक दिलाय. तुवें 100% कंटिन्यू ताचें तुवें बाबार दवरलें. तो तुका व्हरता आनी तो तुका उदरगते पावयता. तुका उदरगते पावयतलो एकलो जावन आसा तो जेजू सडवंदार. ताच्यान मात्र साध्य आसा तुका उंच मारूंक, तुका खंय व्हरचें, खंयचो हुद्दो दिवचें. ताची मांडोळ वेगळी. तुवें ताका कितलो टायम दिलाय. बाबा म्हणा लागलो ना ब्रदर हांव थोड्या फावटी एक आमच्या पती नामान बरें मन मात्र गेला. थोड्या फावटी एक तेरसी म्हाका करूंक जायनातलो. करेक्ट. तर तुज्या देवाक तुका दुसरो हक्क ना न्ही की. कित्याक म्हणल्यार जाल्यार तो तुका एकदमशें राखून आसा सांबाळून आसा. बरी भलायकी तुका फावो केला. 12 वरां न्हिदोन 5 वरां उठला रे तुवें हर एक संवसाराच्या कामाक तुवें वेळ दिला रे तुजो देव तुका राखून आसा न्ही की. म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या भावाच्या दोळांतल्या दुकां भरून येताली आनी म्हणा लागलो की रायट ब्रदर. कित्याक म्हळ्यार हांवें म्हजो टायम कोणें म्हाका प्रॉमीस केली, कोणी म्हाका बसवणी दिला ते व्यक्तीक म्हजो वेळ दिला. म्हाका सासणीक बसवणी दिल्ल्या ते जीवदाताचेर हांवें पातयेणी दवरूं ना. ताच्या उतराचेर हांव पातयेवंक ना. त्या खातीर आज कितेंय जालां म्हज्या जिवितान म्हज्या द्वारी घडला. पळय म्हज्या मोगाचें न्हू 2 घडी तांकां म्हणटा की देवाची उतार जेजून तांकां जाप दिली. सतत हांव तुमकां सांगता भावार्थ आसा जाल्यार आनी बिलकूल तुमी दुबाव नासला. फस्ट तुमकां भावार्थ आसूंक जाय तुज्या सुम्याचेर. तो एकलोच म्हज्या सगळ्या कश्टाक समस्या परिहार दिता. तो आपल्या दुतांक प्रोवायड करता तुज्या जिवितान. कित्याक म्हळ्यार हर एक घडी तो आपल्या कश्टाच्या वेळार आपल्या दुतांक धरता. मात्र न्ही आमकां राखून व्हरता, सांबाळून व्हरता. म्हज्या मोगाचें न्हू आज देवाची उतार म्हणटा आमकां प्रत्येक तरां पळया कित्याक तो ताच्या दुताक तुज्या मुखलान धरतलो. एक्सोडस चॅप्टर 23:20 पळया. निर्गमनांत 22:23 पळया. तुमकां वाटे राखच्या खातीर आनी हांवें तुमकां तयार केल्ले सुवातेर तुमकां पावोवच्या खातीर हांव एक दुताक तुमच्या मुखार धाडटलो. असो एक देव आपल्या दुतांक कोणाय द्वारे धाडटा आनी तो व्यक्ती म्हणटा की चल हांव तुका व्हरता भायर, चल हांव तुका थंय काम लावन दिता. म्हज्या मोगाचें न्हू देवाचेर पातयणी दवरल्या वेळार देव कोणाक म्हण त्या सुवातेर प्रोवायड कर. तुमच्या जिवितांत कितली घडी तर तुमी आयकलात, कितली घडी तर तुमी समजून घेतला. देवान कोणाक एक तुमी म्हणटा जायते पटी देवान आज बुडव्या धाडले. एक्झॅक्टली रायट. कित्याक तूं त्या देवाचेर पातयेवन आसलें, त्या देवाचेर हुंदवून आसलें. त्या खातीर ताणें ताच्या दुताक तुज्या मुखलान धाडला. तुज्या कश्टाक, तुज्या दुखाक, तुज्या इरारे, तुज्या बेजारे आदार दिवं. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर आमी पातयेच्या हर एकल्याचेर म्हज्या मोगाचेर जाल्यार आमच्या रसनाराचेर पूर्ण पातयणी दवरूंक जाय. पूर्ण पातयणी तुज्या रसनाराचेर आनी पूर्ण भरोसो तुज्या रसनाराचेर. ह्या सगळ्या संवसारान तुका एक सिंपल काम दिवं ताका साध्य न्ही. ह्या सगळ्या संवसारान तुज्या पिडेक एक बरो डॉक्टर आनी बरी टॅबलेट्स ताका प्रोवायड करूंक एक सिंपल एक वाट दाखोवंक
ताका असाध्य म्हणलें कांयच ना. आमी चिंतल्या बरी, देव चिंतेना. आमच्या मंडळ बरी, देवाची मंडळ न्हयच न्हय. त्या खातीर देव तो देव, देव तो देवच. त्या खातीर इस्रायल परजांनी देवातान कितले धारून काळजा धारून करून देवातान पयस केला ती देवान तांकां सांडूंक ना, सोडूंक ना. दर्यो उतरायशिलो मात्र न्हय, हर एक घडी देव तांच्या सांगाता रावलो. आनी देवान तांकां बुकेचेर मान्ना दिले, मांसाचेर मांस दिले, उदकाचेर उदक दिले. हर एक घडी देवान तांकां राखले, सांबाळले आनी पोसले. तो सेम देव आमच्या जिवितान आसा. त्या दाळचो देव विंगड, आतांचो देव विंगड न्हय. सेम देव तुज्या सांगाता आसा. परतून पळय आमकां देवाची चित्र म्हणटा की बाबर्थ आसा जाल्यार आनी बिलकुल तुमी दुबाव जाल्यार ह्या आंजराच्या रुखाक हांवें केल्ल्या बरीच तुमी करूंक शकतल्यात. पळय परतून वाचया आमी 21 वर्ड्स परतून वाचया आमी. जेजून तांकां जाप दिली, सतत हांव तुमकां सांगता, तुमकां भावार्थ आसा जाल्यार आनी बिलकुल तुमी दुबावनात जाल्यार ह्या आंजराच्या रुखाक हांवें केल्ले बरीस तुमी करूंक शकतल्यात. तितले मात्र न्हय, ह्या दोंगराक हांगासर उठ आनी दर्यांत वचून पड म्हूण तुमी सांगशात जाल्यार सांगले बरीस तें घडतलें. भावार्थ म्हज्या मोगाचे न्हू, भावार्थद्वारे आमच्या पुर्वजांनी अद्भुत पळोवन घेतला, अजाप पळोवन घेतला. आज तुजो आनी म्हजो भावार्थ ह्या संवसाराच्या काल्पनीक आनीचेर वनवून आसा की जेजू म्हणटा परतून 22 वर्ड्स वाचया आमी. जे कितें भावार्थान तुमी मागतात तें सगळें तुमकां मेळटलें. भावार्थान जे कितें तुमी मागशा सगळें तें तुमकां मेळटलें, सगळें तें तुमकां मेळटलें. आज भावार्थ विशयान देवाची उतर आमकां म्हणटा की तें म्हळ्यार भावार्थान जे कितें तुमी मागशात ते सगळे तुमकां लूक चॅप्टर 17 वर्स 5 and 6 पळय घडी. बरं, एक पावटी धर्मदूत सोम्या लागीं म्हणाले, एक पावटी धर्मदूत सोम्या लागीं म्हणा लागले की आमचो भावार्थ चडय. सोम्या सांगात रावले ते सोम्यान केले अजापा अद्भुत त्यांनी पळयली, हर एक घडी सगळे त्यांनी पळयला. परतून ती म्हणटात की आमचो भावार्थ वाडय. मुखार सोम्यान तांकां सांगले, एक सासवाच्या काना तितलो भावार्थ तुमकां आसा जाल्यार, एक सासवाच्या काना तितलो भावार्थ तुमकां आसा जाल्यार ह्या तुतीच्या रुखाक तुका हुमटून काण दर्यांत वचून उबो जा म्हूण तुमकां म्हणूंक जाते आनी तो तुमचे उतर आयकतो. म्हळ्यार तूं तुज्या सोम्यें आसल्या वेळार जे कितेंय तूं मागताय ते तुका फोव जातले. जॉन 14:14 म्हणटा की जे कितेंय तूं मागशी तुका ते फोव जातले. परतून हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 6 एक घडी पळया. म्हज्या मोगाचे न्हू, एका दुबई थावन एका भयणीन एक आपुरबायची टेस्टिमनी दिल्ली. ती म्हणा लागली की तिच्या कुडींत एक गांठ आसली आनी जायत्या डॉक्टरांनी म्हणलें की फाटल्या 3 म्हयन्या पयले आनी ही गांठ एकदम घट जावन आसली. सेम पयर म्हयन्याच्या पयल्या शुक्रारा हांव त्या सुवातेर आराधन चलोवन आसलो. जायतो लोक त्या सुवातेर आसलो आनी मागण्याच्या वेळार एका भयणीक कळीत जालें की तिच्या कुडीर गांठ आसा. तिणें हात दवरून त्या गांठीचेर मागणी केली आनी 6 म्हयने ते कठीण दूख आसली. आनी जेन्ना मागणें जावंक न्ही हर एक लोकां हुजीर ती भयण मुखार येयली आनी म्हणा लागली की म्हज्या कुडीचेर गांठ आसली, फाटल्या 6 म्हयन्यांतावन कठीण दूख आसली. आयच्या आराधनाच्या वेळार जेजू म्हज्या लागीं आयलो, त्या गांठीचेर हात दवरलो, म्हजी गांठ मोव जाला म्हणून 6 म्हयन्याची दूख जेजू नापयस केली. म्हज्या मतीन दुबाव आसलो, खंय कॅन्सर गी, खंयची पिडा गी, एक बेजाराय आसली. जेजून म्हजी खंत बेजाराय पयस केला. म्हज्या मोगाचेर भावार्थ आज हर एक अद्भुत आमी अनुभव करीचे जाल्यार आमचो भावार्थ आमी घट करूंक जाय. भावार्थान थीर रावशात जाल्यार खंडीत जावन तुमी आदलोवन पडचे नात. आज एकच समजूंक जाय आमी जेजू आयला म्हजे खातीर. जेजून कुरड्यांक दिश्ट दिला, जेजून तोंड्यांक चलयला. जावं फुरो म्हज्या हर एक पिडास म्हणल्यार बरी न्ही. आज भावार्थान जे कितें मागशात जावं फुरो पिडा सोंसूंक आमकां करपाक. ही भयण म्हणा लागली फाटल्या कितले वर्सां हांव दुबयची ही भयण येदी व्हडली गांठ आसली आनी कितल्या वर्सां तिणें मागणें केलां आनी ज्या दिसा तिणें एकच मागलें, सोम्या आज म्हाका डॉक्टराली वचूंक नाका, ही गांठ व्हड जाते आसा आनी घट जाला. इवन तुका खुशी आसता खंडीत जावन तूं म्हाका बरें करतलो. हांव तुजेर पातयेता आराधनाच्या वेळार
जेन्ना आमी सांगता की गांठीचेर हात धर मागा, खंय कुडी गांठ आसा, खंय कुडीची विश्वास कर जाल्यार मागा. ह्या भयणीन ते रडोन मागले, जेजू तूंच म्हाका हात लावंक शकताय. दनपाराचे मागणे मुक्त जाले. राती न्हिदोंक गेली. परतून रातचे व्हिडिओ पळोवन ते गांठीचे हात धरून तिणें मागले, हर एक दिसाचें काम मागचें कसं. जेरोमी चॅप्टर 17 वर्स 14. हर एक घडी ती रीड करताली. जेरोमी चॅप्टर 30 वर्स 17. म्हज्या मोगाचे न्हू सकाळी उठ्ठा आसतना कालेगी कितें लागला मात्र नाहीये, सगळे ते भितर कितें पू बरो नासलो सगळो भायर येयला रक्ता समेत. आनी सकाळी पळयतना एकदम सपाट जावन गेली. हालेलुया, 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 हालेलुया. म्हज्या मोगाचे न्हू आज बावार्थान आमी मागया, बावार्थान मागया आमच्या कुटुंबा खातीर. हिब्रू चॅप्टर 11 वर्स 6 एक घडी आमी वाचया. तरी पूण भावार्था विणे, तरी पूण बावार्था विणे कोणाच्यानी देवाक मानवोंक जायना. कोणाच्यानी बावार्था विणे आज देवाक मानवोंक जायना. बावार्थान घट असते वय जाल्यार, बावार्थान थीर असते वय जाल्यार खंडीत जावन देवाच्या मोगान एक जावंक जाता. आज एक समजूंक जाय आमी, जेजू आयला म्हज्या खातीर, म्हाका साल्वार करचे खातीर. जेजू आज वाडय म्हजो बावार्थ. जायते बावार्थान सकयल पडटे आसा, दुबावता. आज जेजू आयला सिर्फ म्हाका आनी तुका बऱ्यापण लाभूंक. आमचो हात आमच्या काळजात दवरया, मागया, दोळे आमचे धांपया. मोगाळा जेजू, जायते पटी म्हज्या उण्या बावार्थां द्वारे हांव हालून गेला. कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पिडा आयिल्ल्या वेळार, कावजिणी आयिल्ल्या वेळार, दूख आयिल्ल्या वेळार, बेजार आयिल्ल्या वेळार, घरांत घुसपट गोंदळ आयिल्ल्या वेळार, अस्कत काही सांपडल्या वेळार, असमाधान वळख जाल्ल्या वेळार आमी सगळीच कांगाल जावन गेलात. जेजू आज तुजे लागीं परतून मागता, तुजी दैवीक सकत आज आमचे दिवय. आज चडय सुमया आमचो बावार्थ. जण एकले आमी सांगता म्हणया, चडय सुमया आमचो बावार्थ म्हणया, चडय सुमया आमचो बावार्थ. आमी हर एक अस्कत जाल्ल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. आमी अस्कत काही सांपडल्या वेळार, चडय सुमया आमचो आमी बावार्थ. पिडेक सांपडल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. असमाधान आमच्या मुतींत रिगल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. दुबाव आमच्या जिवितांत आयिल्ल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. बेजाराक आमी सांपडल्या वेळार, चडय सुमया आमचो कश्टाक आमी बावार्थ. वळख जाल्ल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. घरांत घुसपट गोंदळ आयिल्ल्या वेळार, चडय सुमया आमचो आमी बावार्थ. रिणाक सांपडल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. मारेकार पिडा आमचे जैत वेल्ल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. आमच्या आत्मीक जिवितान आमी दुबावता आसतना चडय सुमया आमचो बावार्थ. तुजे रस बावार्थ दंडळल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. मागणे करूं म्हाका जायनातल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. अस्कत केन्ना हांव सांपडल्या वेळार, चडय सुमया आमचो बावार्थ. दोनी हात आमच्या वैरभान मागया. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. सुमया तुका अर्घ जेजू, तुका महिमा जेजू. आज दार तुझ्या पवित्र आत्म्या बावार्थान थीर रवंगा कृपा बोळ सकत पळय, बावार्थान घट रवंगा आज कृपाला पळय जेजू. कितेंय कश्ट येवंदी, दुख येवंदी, बेजार येवंदी, अस्कत येवंदी, असमाधान येवंदी, हर एक तुजेर पातयो, तुजेर एक जावन जियो आमकां कृपाला पळय, बोळला पळय जेजू. सगळं दुस्मनाच्या, काळोखाच्या, अंधकाराच्या, खोट्या स्पिरिताच्या हातांत आयचे समज सुटकाला पळय. दुबावाच्या स्पिरितांत आमकां सोडय जेजू. तुझ्या दैवीक रक्तान आमकां नितळ कर. आशीर्वाद आमच्या जिवितां वळून दे म्हणून तुझ्या लागीं परतून आनी परतून मागता. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज मागया. कोणाचो उपास असो दीस आसा सुमया जेजू. आज सगळ्या संवसारांत उपास करूंक थारायल्या ह्या भाव भयणींचे दाय दाखय. तुझ्या रक्तान तांकां नितळ कर. आशीर्वाद तांच्या जिवितान वळून दी. तांचे सगळे इन्नर बॉन्डेजीस ब्रेक्स जावं दी. तुज्या कृपेन तांकां भर आशीर्वादीत कर जेजू. आज ह्या उपासावर कितलेय भावना साल्वासांव लाभूं दी. तांच्या आत्मीक जिविताक आदार जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आज बुधवाराचो दीस जावन आसा. विशेष रितीन हांव तुमच्या मुखार दवरता की फाल्यां ब्रेस्ताराच्या दिसा 4 ते 6:30 वरां पर्यंत विशेष रितीन कुमसार आसतलो आनी विनवणेचें आराधन ह्या सक्रामेंता मुखार बसा. 6:30 ते 7 मिसाचें बलिदान, 7 ते 9 विशेष रितीन इन्नर हिलींग म्हणल्यार काळजाचे काय आत्मीक गायब पेगोवचे मागणे. म्हज्या मोगाचे न्हू येया. आमची याजक असतात, आमी आसांव. जणेकले आमी सांगता आनी मागया आनी वर्ती सकत तुमी अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचे न्हू दुसरो शुक्रार जावन आसा 12 तारीख ऑगस्टाची म्हणल्यार शुक्रारा नेरूल
आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च नेरूल थंय आमचे पळया 7:15 मीस म्हणजे 7 वरांतान आमची मांडावळ अर्गावाकाणी आराधन आणि विशेष पिढे वता खातीर मागणे 7 तावन 9:30 वरां पर्यंत म्हज्या मोगाचे न्हू कोंकणी ट्रान्सलेटींग इंग्लीश ह्या जाग इंग्लीश ट्रान्सलेटींग कोंकणी दोनी लँग्वेज आसा त्या खातीर विशेष ते पिढे वता खातीर मागणे एकामेकाक सांगा आनी एकामेकाक तुमी घेवन येया शुक्रार दिसा नेरूल आवर लेडी ऑफ विजिटेशन चर्च त्या स्वतः मेळटले आनी परत हांगा 4 टेस्टिमनी आयकुया बाबार्थान आज आमी जिवया तस जेजू आमकां आदार दितलो आमेन. हांव रिटा मिरा रोडतान उलयतां. म्हजी साक्ष तेमकां हांव आशेतां. 2020 म्हजो दावो पांय मस्तो दूख आशिल्लो आनी म्हाका सोलोंकांनी जायनासलें. हांव डॉक्टराक गेली. डॉक्टरान म्हाका सांगलें तुज्या पांयाचें हाड वाडलां म्हूण सांगून आनी ताणें म्हाका इंजेक्शन दिलें. ते पांयाची दूख इल्ले दीस बरी दुखना तितली बरी जाल्ली हांव. ताच्या उपरांत म्हाका परत्या दूख सुरू जाली. हांव परत्या डॉक्टराक गेली. ताणें म्हाका सांगलें ऑपरेशन करचें पडटा म्हूण सांगून मस्त बेली आनी म्हज्या फ्रेंडा कडेन हांवें सांगलें. म्हज्या फ्रेंडान म्हाका प्रकाश ब्रदराचे मागण्याचे लिंक दिले. त्या मागण्यात हांव भाग घेताली आनी कंटिन्यू मागून आसली. म्हजो पांय तो बरो जालो. ताच्या उपरांत म्हज्या उजव्या पांयाक सेम प्रॉब्लेम जाले. त्या पांयाचें हाड वाडिल्लें आनी ताकाय हांव देवा कडेन मागून आसली. ते म्हजो पांय मस्त बरो जालो. मागीर तिसरें म्हजे खोंकली आली म्हाका एलर्जी. म्हाका तोंडा वस्तू बांदून वसूंक पडटालें. ताच्या उपरांत हांवें मागूंक सुरू केलें देवा कडेन. तेय म्हजी खोंकली सुमार जाली. हांव बरी जाल्या. आतां म्हजे दुयेची टेस्ट दिवंक आशिल्लें ते ताका पिसोडीचे प्रॉब्लेम आशिल्ले आनी ते मस्त ताका म्हयन्याचे जाताले स्टॉप जायनासले. सगळे डॉक्टरा व्हरून गेली पूण कांय वखद जावंक ना ताका. मागीर प्रकाश ब्रदराक हांवें ते मेसेज केली. ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले ते रिपीट करताली. तांतूं तें बरें जालां. आतां ताका कांय प्रॉब्लेम ना आनी म्हज्या लालान विशयी म्हणजे मस्त सगळे प्रॉब्लेम देवान बरें केला. देवाक हांव थँक्यू म्हणटा आनी आर्गां दिता आनी म्हजे टेस्टिमनी दिवंक हांवें मस्त लेट केल्या ताका हांव सॉरी म्हणटा आनी थँक्यू जिजस, प्रेज जिजस, आय लव यू जिजस. म्हजे पासून मागिल्ल्या प्रकाश ब्रदराक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं म्हणटा आनी भरपूर आशिर्वाद मागता तांचे. हांव मँगलोरतावन उलयतां. हांव म्हज्या दुवेची साक्ष दिवंक आशेतां. म्हज्या दुवेक शिकून जातेच ताका काम मेळ्ळें पूण ताणें शिकिल्लें काम ताका मेळूंक ना. तें मस्त टेन्शनार आसलें. ते दाळा आमी तुमी दिल्ले वर्ड ऑफ गॉड डेली रिपीट करनासल्ले आतां ताका ताणें शिकिल्लें काम मेळ्ळां. देवाक जावं अर्गां. म्हजी दुसरी टेस्टमनी जावन आसा. ताका काम मेळ्ळ्यार ताका बँगलोरांत PGचे प्रॉब्लेम आसले. लागीं ताका PG मेळोंक नातली. आमी मस्त टेन्शनार आसले त्या दाळा आमी वर्ड ऑफ गॉड साम 50:15 आनी डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 31:8 रिपीट करनासले आतां ताका बरी PG फावो जाल्या आनी हांवें मागले हरी उपकार फावो केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां दितां. तशेंच डिवायन मर्सी पंगडाकी हांव देव बरें करूं म्हणटां. अर्गां तुका सोम्यान जेजू, होगळाक तुका सोम्यान जेजू. आलेलुया आलेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हांव रोशनी मूडबिद्रीतावन हांव म्हजी साक्ष दिवंक आशेतां. म्हाका सैरीक सुदून आहली. म्हाका बरी सैरीक मेळनातले. हांव ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. उत्पत्ती ग्रंथ 2:18 हांव रिपीट करनासली. म्हाका आतां बरी सैरीक मेळ्ळ्या. म्हजे खातीर मागलेल्या ब्रदर प्रकाशाक आनी तांच्या टिमाक देव बरें करूं आनी बरी भलायकी दिवं म्हूण मागतां. प्रेज द लॉर्ड. आलेलुया आलेलुया आलेलुया. हांव उडपीतावन उलयतां. धन्य देवान आमच्या पासून केल्ल्या उपकारांक साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हजें मेडिकल शिकता. ताका एक सब्जेक्ट मस्त कश्ट जाली. त्या सब्जेक्टान पास जावंक कश्ट आसात म्हण हालें आनी हांवें ताका सांगलें देवाक साध्य म्हणलें खंयचेंय ना. सगळें साध्य जावन आसा आनी हांवें म्हज्या दुये खातीर परिक्षेंत पास जावच्या पासत हांवें पिटिशन घालें. ताणें आमकां देवाचें उतार दिलें आनी आमी सदां दीत म्हणून आसले आनी पास जाल्यार साक्ष दिता म्हणून बसयलें आनी आतां तें बऱ्या मार्कांत पास जालां आनी ह्या मागण्यांत म्हाका मस्त बरेंपण जालां. त्या पासून धन्य देवाक अर्गां पाठयतां. आमच्या पासून मागिल्ल्या
सगळी जाका पसोत आनी डिवायन मर्सी कोंकणी खरेंच मेट्टी ती म्हाका देवाचे विस्तार आशिर्वाद देवून दी आनी तांचे मिसांवकां सुफोळ जावं दी म्हूण मागता हांव. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस, एडोर यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया, हालेलुया.